सो तुम्ही केपीची किरणा मांडो आर्टिस्ट आयच्या लोकोत्सवाच्या प्लॅटफॉर्मार तुम्ही परफॉर्म केल्ले सो तुमकां कितें सांगचें दिसता? भरपूर खूब खुशालकाय आमकां भोगता कारण लोकोत्सव सुरू केल्यार जायतीं वर्सां जालीं आनी सुरवातेकच्यान आमी लोकोत्सवाक परफॉर्म करीत आयल्यात आनीक 2025 आनीक एक पावट केपेची किरणा लोकोत्सवाक मांडो आमी प्रेजेंट केला ताका लागून आमकां खूब खुशालकाय भोगता. सो मांडो परफॉर्मन्सान कितें वेरिएशन्स आसता आनी कितें इन्स्ट्रुमेंट तुमी यूज करता? Mando basically is a love song. Okay? It starts on a slower rhythm, 6/4 beat. Okay? Slow melodious. मागीर दुसरें वेरिएशन आता ते आमचे दुलपदांचे. दुलपदां 6/8 मागीर कमेस जाता मागीर फास्ट जाता ते 6/8 बिटूच. सो 3 वेरिएशन येतात तातूंत. पयलो म्हणटा तो मांडो. ओके पयलो आमचो 6/4 बिटाचेर मांडो. कारण मागीर दुलपदां दुसरे भाशेची आसतात केन्नाय हॅपनिंग्स अरावंड खबरो गजाली मोगाच्यो खबरो जायते भाशेची दुलपदां आमकां दिश्टी पडटात आनी घडल्यांत जायत्या जाणांनी आनीक लोक मुडीत आयला. सो बेसिकली 3 वेरिएशन आसतात पूण एक मांडो आसता. इंग्लिशीन जर म्हणटलो जाल्यार just like what Father is to Portugal, Mando is to Goa. It's a love song. We call it satirical, laudatory. You know, आनीक बरे भाशेन एक मोगी आपल्याच्या मोग्याक ताका करून मांडो गायन करता आनी मागीर ताचे उपरांत दुलपदां जस्ट लायक हाव वी हॅव a corollary to every theorem, so too we have Dulpada for the ever so beautiful song as a corollary to the Mando. सो हितून इन्स्ट्रुमेंट तुम्ही खंयचे यूज करता? इन्स्ट्रुमेंट आमचे आता एक मेन इन्स्ट्रुमेंट म्हणटा ते मांड्याक आमचे घुमो आनी वायलीन आनीक गिटारूय वाजयतात. सो म्हाका डबल बेस वाजतात, चेलो वाजतात. सो बेसिकली द two main instruments for the मांडो म्हणटात ते आमचे वायलीन आनी घुमो. ओके आनी मागीर ताका गिटाराचेय साथ ताका हेर इन्स्ट्रुमेंटाचेय साथ मेळटा. सो आयच्या दिसा तुमी कितके आर्टिस्टांनी परफॉर्मन्स केल्ले आहा? डिपेंड्स आमकां ह्या प्लॅटफॉर्मार आतां मांडो लोकोत्सवाक 16 आर्टिस्ट ते मागतात. जायते डिफिकल्ट जाता कित्याक आयच्या काळार ते आमचो ग्रूप आमकां तो दवरपाक जायते त्रास जातात आनीक पूण आमचे सगळे भुरगे आसात ते एन्थुजियास्टीक यंगस्टर्स जायते जाण आसात हांगा. आमचो टायम आतां जालो आतां तांणी मुखार वचपाचें. गोंयांत हांव चिंता जायते जाण मुखार सरतात, मांडो गायतात आनीक बरें दिसता. सो आयच्या दिसाक फक्त 16 पार्टिसिपंट्स आमी आसतले आनीक मांडो आमी प्रेजेंट केला. सर तुमकां खूब वर्सां जालीं तुमी लोकोत्सवाच्या प्लॅटफॉर्मार परफॉर्म करता. लोकोत्सवाचो प्लॅटफॉर्म तुमकां कितको इम्पॉर्टंट जावना? लोकोत्सवांतूच आमी वयर सरल्यात. म्हणजे जेन्ना पण आमी कॉमेर्स केल्लें तेन्ना लोकोत्सव तितलो फाटीवर आसत ना. जायते जाणां नॅशनल लेवल फोक फेस्टिवल म्हणून ताका पासारताले पयलीं. मागीर तें देर केम अ परमनंट नेम फॉर इट लोकोत्सव म्हणून. पयलीं नॅशनल लेवल फोक फेस्टिवल अशें जाताली आनीक म्हाका तर दिसता भरपूर आमकां संदी मेळ्ळी आमची कला दाखोवपाक. फक्त मांडोच न्हू दुसरे जायते आमी जे प्रकार आसात ते आमी करताले. क्लिकिनी करताले, कुणबी नाच करताले. ओके अशे तरेन जायते डान्सीस आमी करताले. आनी मेन खास ही जे एक हें म्हणल्यार लोकोत्सवाची की खंयचीच कला न्ही आमच्या संबंद भारताची कलाकार हांगा येवन आपली कला प्रस्तूत करतात आनीक म्हणजे खूब खुशालकाय आमकां भोगता. कित्याक ह्या जायत्या वर्सांनी जायते जाणां इंटरेक्शन जालें आर्टिस्टांचे बरोबर. तांची कला आमकां पळोवपाक मेळ्ळी आनीक आमी तांचे वरवीं तांचेंय पळोवन आमकां उत्साह आयली आनीक आमी मांडो ओर दुसरे आमचे फोक आर्ट फॉर्म्स आसात ते आमी फुडें व्हरत आयले. केपेची लोकोत्सवान ते कॉमेर्स जाल्लें.
तर केपेची किरणां जी ग्रुप आहा तुमचो त्याच्या तर्फे तुम्ही मांडो वयर काडपाक लागून तुमचे कितें प्रयत्न चालू आहा? मांडो वयर काडपाक म्हणल्यार आतां पळय, आतां आयचें जनरेशन जें आसा तें म्युजिकली रीच. ओके, आमचे भुरगे आसात ते जायते म्युजीक शिकतात, म्युजीक जाणा दुसरे दुसरे तरेचें म्युजीक शिकतात. आमचे वाटेन आमी केपेची किरणां जी आसा न्हू, आमी भरपूर तजवीज करतात भुरग्यांक एकठांय धरून मांड्याक पार्टिसिपेट. जरी आमी कॉम्पिटिशनाक वचून आहात, आमचें गोवा कल्चरल एंड सोशल सेंटर कॉम्पिटिशन करता, आमी परफॉर्म केल्लें 2003 अरावंड 2003-04. पूण प्रस्तुती जी आसा, प्रेजेंटेशन जें आसा मांड्याचें तें अजून पासून आमी दवरला. आमी जायते भुरग्यांक तुमी हांगासर पळयतात, तांकांय आमी उर्बा दितात भाग घेवंक. वी आर मेकिंग दॅम, म्हणजे एनकरेजींग दॅम टू कम फॉरवर्ड एंड टेक पार्ट. ओके, आनी ज्या ज्या कडेन प्रेजेंटेशन आसता तांकां आपयता. आमी फक्त केपेंचीच न्हू, जायत्या दुसऱ्या दुसऱ्या गांवची भुरगीं आसतात, हीच न्हू जायतीं भुरगीं आसतात. सो आयज आमी फक्त 16 जाण आसात आनी अरावंड 40 आमचे मेंबर्स आसात स्प्रेड अक्रॉस गोवा. ओके, सो सगळ्यांक बरोबर ह्या प्लॅटफॉर्मार हाडूंक जायना, पूण जे कडेन संदी मेळटा तितले कडेन हांव यंगस्टर्सांक आमी मुखार हाडल्यात केपेची किरणाचे वरवीं. आनीक भुरगेय इंट्रस्ट दाखयतात, जशें हांवें सांगलां भुरग्यांक म्युजिकली दे आर व्हेरी रीच ना. ओके, आनीक जायतो इंट्रस्ट ते घेतात, जरी तांचे इन्फ्लुयन्स दुसरे दुसरे म्युजिकाचेर आसा पूण हो प्रकार तांकां एकदम म्हाका दिसता आवडीचो लागता. आनीक ते म्हणजे मोगान मांडो मुखार व्हरोंक तजवीज करतात आनी आमी तांकां दितात. सर, तुम्ही ह्या ग्रुपाक इतके लीड करून हांगासर पावल्ले आहा आनी भायल्या देशांनी तुम्ही परफॉर्म केल्ले आहा, तर फ्युचर प्लॅन्स कितें आहा आनी तुमची जर्नी कशी स्टार्ट जाल्ली हितून? जर्नी सांगपाक गेल्यार जायतो काळ वयतलो. ओके, आनी टायम लागतलो, पूण मांडो जो फेस्टिवल जें जातालें, ओके, आनी तातूंतल्यान आमी वयर सरल्यात. मांडो फेस्टिवल जशें की आमकां मांड्यांतल्यान जर्नी विचारली न्हू, ताका लागून सांगता तुमकां मांडो फेस्टिवल जाता एक संदी धाकट्या भुरग्यांक पार्टिसिपेट करता. म्हाकाय तसली संदी मेळटली आनी त्या काळाचो आयज पासून हांव मांडो घेवन चलत आसा. आनीक जशें तुवें सांगलें अंतरराष्ट्रीय मळारूय आमी मांडो प्रेजेंट केला, जायत्या देशांनी आमी प्रेजेंट केला. नुबा माउंटेन्स ऑफ सुदानान पासून आमी परफॉर्म केला. जे कडेन युनायटेड नेशन पीस किपींग फोर्सीस आसात तांकांय मांडो म्हणून दाखयलो. आनीक म्हाका खबर आसा ते भाशेन आमी जेन्ना कडेन नॉम पेनाक गेल्ले 2006 तेन्ना 30 एम्बेसेडर्स आशिल्ले थंयसर दुसरे कंट्रीचे. आनीक ऑस्ट्रेलियन एम्बेसेडर जो आहा, एम्बेसेडर ऑस्ट्रेलियांतलो कंबोडिया, तो म्हजे बरें इंटरेक्शन करतना म्हाका म्हणूंक लागलो की हो बेस्ट असलें म्युजीक आमकां इंडियन खंय तरी आसा म्हणून केन्नाच खबर ना ताजें मोन तें. सो म्हाका भरपूर खुशालकाय भरली की मांडो जो आसा तो एक म्हणजे एक उंचल्या लेवलाचो आनीक लोक सबंद संवसारभर हो प्रकार म्हणजे तांकां आवडीचो जाता जेन्ना पळय ते आयकतात. सो इट हॅज बीन अ वंडरफूल एक्सपिरियन्स. आनीक हीच आमी उत्साह हेंच एनकरेजमेंट म्हाका तर तें एनकरेजमेंट कशें दिसलें. ओके, आनीक आमी वचत रावले फुड्यान आनीक अशेंच मुखार अशी संदी मेळटली तशेंच आमी वचत रावतले. आतां तर भुरग्यांनी मुखार सरपाचें आनी म्हाका खुशाल काय भोगता कित्याक आमचे जायते भुरगे मुखार सरतात. हेच न्हू जायते भुरगे आसात. सो नाव दे हॅव टू लीड आनीक मुखार व्हरपाचो म्हणजे प्रकार आसा, दुसरे प्रकार आसा. सर, तुमच्या ग्रुपान यूथ आसतात आनी कोण यंग जनरेशन हितून जॉयन जावपाक पळयता, तुमच्या कडच्यान तांकां कितें मेसेज आसतलो? पयलीं म्हणल्यार तूं कितें करूंक सोदता न्हू ताका यू शूड लव इट. ओके, यू शूड नॉट म्हणजे तें मोगान करूंक जाय. करपाचें हांव आपयतां वो आनी कोण आपयता फोर्सान आपयता म्हूण तशें जावंक जायना. एक ब्युटिफूल आमचो एक गोंयान म्हणल्यार संगीत म्हणल्यार सारकें आमच्या रोगतानूच आसा. सो आयच्या भुरग्यांच्याय त्या रोगतान आसा. ओके, तांणी मोगान तें करूंक जाय, फोर्सानशें न्हू. आनी म्हाका तर खुशालकाय भरता की जायते जाण भुरगे करतात, मोगान करतात पूण तेंच्या लेवल एक दुसरेच कडेन पावलोलें आसा. म्हणजे स्टँडर्ड ऑफ म्युजीक जो आसा आमच्या कडल्यान आयच्या काळार जर तूं पळयता टुडेज यूथ दे आर व्हेरी गूड. ओके, म्युजिकली दे आर व्हेरी रीच. आनीक मांडो ते मुखार वतले आनीकूय मांड्याचो ग्रोथ जातलो अशें म्हाका हांव आस्त बाळगीता. सर, तुमचें फूल नांव आनी तुमचें वय आनी तुमी खंयचे? हांव एल्वीस गोयश केपेंचो. आनीक जरी आमी केप्यान आसा तरी आमचो मोग जो आमी काणकोणांतल्यान करतात जो आमचो मांडो उत्सव तो सगळ्याक शिवरोल्लो आसा. आनीक लोकांचें
एप्रिसिएशन जेन्ना पळय मेळटा तेन्ना खूब खुशालकाय भोगता. आनीक जशी आमची किरणां जी केप्यां सुरू जातात फकारो ते आमी संवसारभूत फकारीत आयल्यात आनी अश्योच फकारीत रावतले अशें हांव सांगूंक सोदतां. थँक्यू सो मच सर.